नमस्कार येवकार. गोवा टुडे सुयश गावडेकर. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. कीव, खार्किव, सुमी, मारियोपोल शारांनी इव्हॅक्युएशनाक संघर्ष विराम. प्रधानमंत्री मोदीची युक्रेन रशिया अध्यक्षांबरोबर चर्चा. दोन्ही फुडाऱ्यांमध्ये थेट चर्चेचो प्रस्ताव. संघर्ष विरामाक येवकार. यूपीत निमाण्या पावड्याचे मतदान जाले. मणिपुरात मंगळारा 6 मतदान केंद्रांचेर उरलां निमाणे मतदान. गोंय धरून यूपी, पंजाब, मणिपूर, उत्तराखंडाची नजर ब्रेस्तारच्या निकालाचेर. गोंय सरकारान 50% कोविड निर्बंध घेतले फाटी. कसिनो, सिनेमा, स्पा, इंडोर ऍक्टिव्हिटी. स्कुलां 100% उक्ती. कोविड नेगेटिव्ह 2 डोस वाल्यांकूच गोंयांत एंट्री. अठरा आयल्यार पासून 3-4 अपक्षांनी भागतले. पक्षांची गरज पडची ना. हे खेपे ऑपरेशन सालसेत यशस्वी. दावेदार कोणूय आसूं, हांवूच सीएम. प्रमोद सावंत थेट ऑन. जनरल सुनीत रॉड्रिक्साचे सांतिने स्मशानभूमीत राष्ट्रीय सन्मानान निमाणे संस्कार. राज्यपाल पिल्लय, मुख्यमंत्री, लष्कराचे मुखेली, सेनेचे उंचेले अधिकारी निमाणे दर्शना. दोतोरांकडेन वखदांची जेनेरिक नांवां मागपाचो दुयेंतीक पुराय हक्क. गोंयांतय सरकारी इस्पितळांनी जनौषधी केंद्रां, खासगी जनौषधी फार्मसी सुरू. जाय गिरायकांची जागृताय. आणि मडगांव वेस्टर्न बायपास वेळार पुराय जावप महत्वाचो. आडखळ हाडटल्यांचेर कॉन्ट्रॅक्टर कंपनीन पुलीस कंप्लेन करची. सरकार पुलिशेन कारवाय करची. हायकोर्टाचे निर्देश. युक्रेनात रशियाचो संघर्ष विराम. कीव, खार्किव, मारियोपोल, सुमी शारांनी संघर्ष विराम जाहीर. थंयच्या भारतीयांक इव्हॅक्युएशनाक मेकळीक. दनपारां 12:30 सावन संघर्ष विराम लागू जालो. तीनय झुजग्रस्त शारांनी 2,000 भारतीय आडकल्यात. प्रधानमंत्री मोदी, युक्रेनाचे अध्यक्ष झेलेन्स्की आनी रशियाच्या पुतिना बरोबर फोनार उलयले. संघर्ष विरामाक येवकार. दोनूय फुडाऱ्यांनी थेट एकामेका कडेन उलोवचे म्हूण प्रधानमंत्र्याचो प्रस्ताव. जहाँ तक पोलैंड का सवाल था, आज जब हम चले हैं इस फ्लाइट से 3,000 से ज़्यादा बच्चों को हमने निकाल दिया और नहीं आ रहे थे. जो लास्ट में स्ट्रैगलर भी आया उसके लिए हमने एयरक्राफ्ट को रोक के रखा. हो सकता है कुछ बच्चे हों जो कि, क्योंकि बच्चों का क्या दिमाग चलता है हमको नहीं पता, कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है. उसके लिए वहाँ पर बॉर्डर चेक पोस्ट पर एम्बेसी की तरफ से लोग बाग लगाए हुए हैं ताकि अगर कोई आता है तो उसको भेजने का प्रबंध. 10 मार्च तक का टारगेट रखा हुआ है कि सभी बच्चों को जो छात्र कर दिए हैं सर, उनके लिए ऑपरेशन वाइंड अप कर दिया गया है. देखिए, वाइंड अप की अभी घोषणा मैंने तो सुनी नहीं है, लेकिन हमारा ध्येय ये था कि जब बच्चे हमारे पास आना बंद हो जाएं या आखिर तक जितने आते हैं उनको लेकर यहाँ पर आ जाएं. इसीलिए हम लास्ट फ्लाइट से आए हैं. सेवा में हमारे 1200 छात्र थे और पहले सारे छात्र करीब 10 घंटे बस से चलकर बुकारेस्ट आते थे और फिर यहाँ से रवाना होते थे. तो हमने रोमानिया की सरकार के साथ चर्चा करके सुचेवा की एयरपोर्ट को भी खुलवाई भारतीय विमान के लिए, ताकि ये 10 घंटे का सफ़र हम लोग कम कर पाएँ और सीधा सरहद से सिरेट से वे सुचेवा पहुँचे, जो करीब 40 किलोमीटर दूर है, और वहाँ से सीधा भारत के लिए रवाना हो पाएँ. तो वो भी सफलता हमें वहाँ प्राप्त हुई. ये हमारा सफ़र और हमारा प्रयास निरंतर अभी भी चल रहा है. हमारे जितने भी बच्चे छूटे हैं उनको भी हम लोग बॉर्डर के ज़रिए वापस, चाहे रोमानिया हो, चाहे हंगरी हो, चाहे स्लोवेकिया हो, चाहे पोलैंड हो, इन या मोल्डोवा हो, इन 4-5 देशों में हम लाने की कोशिश कर रहे हैं. और ये प्रयास हमारा निरंतर जारी है आज भी. यूपीत 7व्या आणि निमाण्या पावड्यावेले मतदान जाले. मणिपुरात मंगळारा 4 मतदारसंघांतल्या 6 केंद्रांनी फेर मतदान तितलें उरलां. गोंय धरून यूपी, पंजाब, उत्तराखंड, मणिपुराची नजर ब्रेस्तारा निकालांचेर. सांजे सावन पोल पंडिताच्या एक्झिट पोलांचे अदमास चॅनलां वेल्यान पातळूंक सुरू.
कोविडाच्या ल्हार थंड जाल्ल्यान गोंय 100% उक्तें. गोंय सरकारान ऑर्द जारी केली. स्कुलां 100% ताकीन सुरू. कसिनो, स्पा, जिम, इंडोर एक्टिविटी पुराय ताकीन सुरू. विमानतळ, रेल्वे स्टेशनां, बंदरांच्या नाक्याचेर कोविड टेस्टिंग बंद. 2 डोस घेतिल्ल्यांक वा कोविड नेगेटिव्ह दाखलो आशिल्ल्यांकच गोंयांत एंट्री. एक्सपर्ट कमिटीच्या रिपोर्टाचेर ऑलरेडी म्हजे कडल्यान फायल सायन जावन गेला. फाल्यांच्यान इम्प्लिमेंटेशन जातलें विथ 100% कॅपेसिटी. थिएटर्स आसतले, कॅसिनो आसतले आनी बाकीच्यो सगळ्यो कमर्शियल एक्टिविटी ज्यो आसा ह्यो 100%आन सुरू जावपाक जाय. फाल्यांच्यान इम्प्लिमेंटेशन जावपाक सुरू जातलें. SDMची ऑर्डर जी आसा ताच्या रिलेटेड ही आज सांजे पर्यंत SDMची ऑर्डर येतली आनी फाल्यांच्यान सुरवात जातली. ह्या गजाली टास्क फोर्स बी मेळपाची गरज ना, गव्हर्नमेंट डायरेक्ट डिसायड ना. ऑलरेडी टास्क फोर्स जो आसा हो आमी वायंड अप केल्लो आसा, कारण एक्सपर्ट कमिटीचेच मेंबर टास्क फोर्सानूय आशिल्ले आनी टास्क फोर्स तेज्या उपरांत डिसिजन घेतलो. त्या खातीर एक्सपर्ट कमिटीच्या रिकमेंडेशनाचेरूच गव्हर्नमेंटान डिसिजन घेतलेली आसा. एंटी इन्कम्बन्सी सरसकट वाचची ना. डबल इंजिन सरकार परत येतलें. 18 आयल्यार पासून 3-4 अपक्षांनी भागतलें. पक्षांची गरज पडची ना. हे खेपे मिशन सालसेत न्ही, ऑपरेशन सालसेत यशस्वी. साखळे मोगून काँग्रेसीक वोट पास केले तरी 5000 लीड काडटा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेड ऑन. दावेदार कोणूय आसूं, पार्टीन खंय ताकाच CM फायनल केला. खूप जण म्हणतात की देर इज लॉट ऑफ एंटी इन्कम्बन्सी. लोकांक परत एकदा आमी जे म्हटलें की डबल इंजिनचें सरकार येवपाक जाय, जे केंद्रात सरकार आसा तेंच गोंयांत सरकार येवपाक जाय भारतीय जनता पार्टीचें, म्हणून लोकांनी मतदान केल्लें आसा. तुमकां दिसता की एंटी इन्कम्बन्सी बाकिल्ली ना? बिलकुल ना. एंटी इन्कम्बन्सी थोड्या जाग्याचेर कदाचित आसतली, एखाद्या दुसऱ्या आमच्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान आसतली, बट ज्या पद्दतीचो प्रचार आमचे केंद्रीय नेते हांव ज्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन वचून लोकांक अपील केला आनी आमी हे फावटी म्हटलां की स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमकां मतदान करात. ज्याची सुरवात आमी 60th इयरान केल्या. तें स्वयंपूर्ण गोंय कंप्लीट करपाक भोवमताचें सरकार आमकां दियात आनी पयलेच फावटी भारतीय जनता पार्टी 40 मतदारसंघांनी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता. समजा जर जालें ना आनी समजा एक 17-18चेर समजा गाडी उरली जाल्यार 17-18चेर गाडी उरली जाल्यार म्हाका दिसता आयच्या सिनारियो ज्या पद्दतीन निश्चितूच रित्या म्हाका दिसता 3 ते 4 सीट हे इंडिपेंडंटूय येता. जेका पूर्ण मेजॉरिटी आसा ताका इंडिपेंडंट्स ऑलवेज सपोर्टूय केले वता. ते जर 3 ते 4 जाणांनी सपोर्ट केले जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचें पूर्ण सरकार जातलें. अजुनूय बी म्हाका दिसता की इंडिपेंडंटांक घेवन जर कमी पडले आसत जाल्यार सरकार फॉर्म जातलें हाजी म्हाका खात्री आसा. सालसेतींतलें ऑपरेशन इज सक्सेसफूल. मुद्दम ताजो रिजल्ट जो आसा पळय वो तुका 10% दिसतलो. आज काँग्रेस 8 पैकी आपल्याक फक्त 3 सीट धरपाक लायिल्ली आसा. म्हणून हांव सांगता सालसेतींतलें ऑपरेशन जें आमी केलां तें सक्सेसफूल जालें. आज सालसेतीक तुम्ही ऑपरेशन केला का विरोधी पक्षांनीच केला आपल्या मदीं? हांव तें म्हणना. तुम्ही म्हणटा सालसेतीक काँग्रेस तिनावेर वता. त्या खातीर मिशन सारकें आमकां करचें पडूं ना. हय. ऑपरेशन इज सक्सेस. राष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान लास्टाक काँग्रेसीच्या उमेदवाराक मत मारात हें जाहीरपणान सांगिल्लें. हय, जे कार्यकर्ते MGP वांगडा आसताले ते स्ट्रॉंग होल्ड सदांच ते काँग्रेसी वांगडा गेले आनी ते आसतना सुद्दां आमी खूब मार्जिनान ते जिखले. आसतना सुद्दां 5000. ते आसतना सुद्दां 5. ते आसतना सुद्दां 5000. त्या खातीर पार्टी परत एकदा संदी जी आसा ती म्हाका दितली हाचो म्हाका विश्वास आसा. शेवट आनी कोणेच फुगीत दिसाची रातीची स्वप्न पळोवची न्ही. तें हांव म्हणना कांयच, पण पक्षाच्या अध्यक्षानूच पयलींच तांणी डिक्लेअर केल्लें आसा. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावत प्रुडंट. Old Goa Virgin Coconut Oil is organic cold pressed, made from fresh coconuts. Just 1 spoon a day. Old Goa Virgin Coconut Oil increases metabolism, boosts immunity. Old Goa Virgin Coconut Oil is most powerful health supplement on earth. Buy at your nearest pharmacy or superstore. जनरल सुनीत रॉड्रिक्साचे राष्ट्रीय सन्मानान सांतिनी स्मशानभूमीत निमाणे संस्कार जाले. 88 वर्सांचेर तांकां शुक्रारा मरण आयिल्लें. राज्यपाल पिल्लय, मुख्यमंत्री, लष्कराचे मुखेली, नरावणे, सेनेच्या हेर रँकाच्या अधिकाऱ्यांनी निमाणें दर्शन घेतलें. जनरल रॉड्रिक्सान राष्ट्रीय सल्लागार मंडळाचो वांगडी, पंजाबाचो राज्यपाल, चंदीगडाचो प्रशासक म्हणूनय कारभार सांबाळ्ळा.
7 मार्चाक जनौषधी दीस. दोतोरां कडेन वखदांची जेनेरीक नांवां मागपाचो दुयेंतीचो हक्क. बीजेपीच्या मेडिकल सेलाचो अध्यक्ष दोतोर साळकार मिडिया कडेन उलयलो. प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधी स्किमी वरवीं जेनेरीक मेडिसिनाक सरकार प्रोत्साहन दिता. गोंयांत 11 सरकारी इस्पितळां आनी आरोग्य केंद्रांनी जनौषधी केंद्रां आसात. ब्रँडेड वखदां परस जेनेरीक वखदां खूब सवाय. आता मेडिकल काउन्सिल हॅज मेड इट कंपल्सरी फॉर द डॉक्टर्स टू राईट अ जेनेरिक नेम. म्हणजे हांव आतां डोलो बरयता पळय रायट करता हें वेगळेंच, बिकॉज हें सगळें येवपाक खूब टायम लागतलो. मेडिकल काउन्सिल ऑफ इंडियान सजेशन दिलां की सगळ्यांनी बरयतना जेनेरीक नांवानूच बरोवचें. डोलो म्हणटा तुमकां एक इज अ ब्रँडेड नेम. क्रोसीन 10ची स्ट्रीप ₹2.15 पडटा. 10ची स्ट्रीप क्रोसीन म्हण घेतली, म्हणजे पॅरासिटामॉल म्हण तुवें घेतली जाल्यार ₹2.15. डोलोची तूं घेवंक गेलो जाल्यार ती मार्केटान ₹30 आसा. अशी परिस्थिती आशिल्ली. सो द अमाउंट यू कॅन इमॅजिन द अमाउंट ऑफ मनी पीपल हॅव स्पेंड आउट ऑफ पॉकेट. तांच्या स्वताच्या बॉल्सांतून गेले. सो अराउंड ही आतां आमचो जे माल हे आहा म्हणजे आमचे भविश्यान आमकां दिसता की बाय 2025 वी वॉन्ट टू मेक दीस स्टोर्स इंटू 10,500 and plus. तितको चड लोकां कडेन तो पावपाची गरज आसा. गोंयकार धंदो म्हूण ही जेनेरीक वखदांची फार्मास घालतले जाल्यार सरकार तांकां मदत करपाक तयार. हातून कशें हातून गव्हर्नमेंट गिव्स यू अ लॉट ऑफ दीस. कोणाक सपोज फाल्यां जर उमेद आसा हें घालपाची आनी ताचे कडेन जागो आसा आनी दिस इज बेस्ट कॅन बी डन बाय डॉक्टर्स, फार्मासिस्ट, एंटरप्रिनर्स, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, मागीर NGOs, चॅरिटेबल सोसायटीज हांकां गव्हर्नमेंट पयलीं इन्सेंटीव दिता. गव्हर्नमेंट ग्रांट्स अप टू द 2.5 lakhs आर प्रोवायडेड फॉर सेटिंग अप. पयलें केंद्र सेट करपाक तुका ग्रांट मेळटा. आय वॉन्ट दोज हू आर इंटरेस्टेड तांकां चालू करपाची उमेद आसा आनी आमकां कॉन्टॅक्ट केले जाल्यार आमी तांकां सगळ्यो ह्यो वॉट कितें कितें जाय तें सांगून सारकें वी कॅन सी टू इट दॅट सम पीपल स्टार्ट देर ओन फार्मसी. अँड जेन्ना ताका म्हणटले आमी जन आयुष्य निधी परियोजनाची केंद्र म्हणटा ताका. सो ते केंद्र ते चालू करूं शकता. सपोज कोण दोतोर आहा जाल्यार ताका कुशीकूच आपल्या हातून ते स्टार्ट करूंक मेळटा वीच कॅन एडिशनल बूस्ट हिज इन्कम ऑल्सो. बार्देजांतलो मयूर चिंचणीकर स्वता जेनेरीक वखदाची फार्मास चलयता. गोंयांत 4-5 शारांनी ताच्यो जेनेरीक फार्मसी चलता. Many people are still not aware about generic medicines. Slowly the awareness is getting increased because we are doing a lot of promotionals and marketing activities in Goa, for which the people are now realizing that they can save by almost 90%. Currently they are buying for 2,000 rupees. Same medicines in generic they get it for 500 rupees. So there is a huge saving for them. Mayur also prefers about the doctors whether they prescribe the generic form of medicines on the prescription. Basically very few doctors are prescribing generic medicines. Still many doctors are not yet prescribing the generic medicines, although the government is still focused on prescribing the generic medicines to the patients. But still there is a gazette been passed by the government, and especially Prime Minister Modi is enforcing more on the generic medicines to be prescribed, but still doctors are not prescribing it. So in the system, once we put the medicine, we come to know that what is the generic medicines been there, what is the content which is there in that medicine. So basically we ask the patient to speak to the doctor and get the prescription changed to a generic. भारतांत सध्या जेनेरीक वखदांचे 8,665 स्टोर आसात. गोंयांत सरकारी इस्पितळां आनी आरोग्य केंद्राच्या 11 सुवातींनी जनौषधी केंद्रां आसात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सांतिनेज कामराभाटांत खडयेन भरिल्लो ट्रक साकवाची धड कोसळून उमथलो. दनपार मेरेन क्रेन हाडून काडलो. महापालिकेन सांतिनेज नाल्यार बांदूंक घेतिल्ल्या 7 साकवांतलो हो एक. थळावे म्हणटा साकवा वेल्यान जड गाडयो व्हरू नाका म्हूण कॉन्ट्रॅक्टराक सांगिल्लें. सरपंच म्हणटा पोर्तुगेज तेंपाचो साकव मोडला. नवे साकवाचें काम खंय रोखडेंच सुरू. महापालिकेन WRD वरवीं सांतिनेज नाल्याचें डिसिल्टिंग आनी नवे साकव बांदपाचें काम हातांत घेतलां. सोमारा सकाळीं कामराभाटांत तोकार कॉन्ट्रॅक्टराचो खडयेन भरिल्लो ट्रक साकवाची धड कोसळून उमथलो. थळाव्यांक साकवाची एकूच वाट आशिल्ल्यान यो वच करतल्यांचो बोवाळ. सकाळी 9:40 मरे गाडी येताना मरे सगळे ही भितर कोलॅप्स जाले.
सो ती पयली एक व्हडली गाडी गेली तेंची शिमिटाची, तेजे मागीर ही गाडी तेजे फाटल्यान येयली, ही कॉलेप्स जाली. आतां हिंगाच्या लोकांक सगळ्यांक प्रॉब्लम जाता कामाक वचपाक. सो बेगीन जाता तितले फास्ट एक्शन घेया. हे काम हेंचे चलता पळय तेंचेच गाडी ते मटेरियल हाडपाक गेलेले तेन्ना अशें जालें. हांव असो येतालो, येताना मागीर तो मचून फुडसून टू व्हिलर येयली. टू व्हिलर येवन मातशी आपूण कुशी घेतली, पूल मोडलो. आनी ताका सांगलां हे कॉन्ट्रॅक्टराक ते बाबा हेवी मशिनरी हाडनाका, हांगासर ब्रीज सारको वीक आहा. आनी एक्चुअली इन माय नॉलेज 11 धाकट्या पुलाचें आतां सद्याक टेंडर जाल्लें आहा. कितल्या पयशांनी जाल्लें कितें तें हांव भितर डिटेल वचोंक ना. आनी तेंच्यांनी आतां हें केलां, हो चिकल काडटाले ते हो खंय काडिना. आतां फाल्यां सकाळीं पावस पडटलो, हांगा बसून उदक येता पांया कडेन बसून. फाल्यां सकाळीं हो चिकल सगळो वचून थंय रावतलो. वॉट इज द यूज? निमाणे दनपार मेरेन क्रेन घालून ट्रक काडलो. ह्या साकवाचेंय काम रोखडेंच सुरू म्हूण सरकार सांगता. आमचें WRDचें काम चलता, सांतिनेज क्रीक आनी रिटेनिंग वॉलाचें पळय 39 crores द वर्क इज गोईंग ऑन. सो तो ट्रक येता तेन्ना तो मातसो हिंगा कोसवलो, मातसो सायडीक गेलो आनी वेंट ऑन द एक्स्ट्रीम लेफ्ट. सो बिकॉज ऑफ दॅट इट कॉलेप्स्ड. हें आतां डिसिल्टींग काम चालू आसा न्ही, वीच इज बीन टेकन आफ्टर सो मेनी इयर्स. इनिशिएटीव ऑफ पेंजीम MLA आनी तालिगांव MLA. सो सायड बाय सायड हो कल्वर्ट आनी फुडलो कल्वर्ट PWDन ऑलरेडी टेंडर केल्लो आसा. सो दोन आमी सांतिनेज थिंगा आमचे गावणेकर हॉस्पिटला कडेन 2 जाल्ले आसा. आतां हे 2 आतां इलेक्शन जावन कमेस करपाचे आशिल्ले. सो दीस वर्क वील स्टार्ट नाव. इट इज अ पोर्चुगीज टायम कल्वर्ट. सो ताका लागून आमी एक 7 कल्वर्ट आमी ऑलरेडी बांदूंक घेतलेले आसा. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस आणि तुळशीदास च्यारी. मडगांव वेस्टर्न बायपासाचें काम कॉन्ट्रॅक्टर कंपनीन थारिल्ल्या प्रमाण करचें. कोणूय आडखळ हाडटा आसत जाल्यार पुलीस कागाळ करची म्हूण हायकोर्टान निर्देश दिला. सरकार आनी पुलीस खात्यान आडखळ हाडटल्याचेर खर कारवाय करची म्हूण कोर्टान निर्देश दिल्यात. हो प्रोजेक्ट थारायल्ले वेळेंत पुराय जावप गरजेचो अशें कोर्टान स्पश्ट केलां. दुर्भाटक कासांत घराक उजो. फायर ब्रिगेड टायमार पावली. उजो पालयलो. कोणें तरी उजो लायला आसूंये म्हूण दुबाव. पांडू नायकाचो 51,000 लुकसाणीचो अदमास. पुलीस चवकशी करतात. तेवटेन पेडण्या सांजे एका घराक उजो लागलो. तो शॉर्ट सर्किटाचो. कृष्ण उगवेकाराची फामील लग्नाक भायर सरिल्ली. ताचो 3 लाखांचे लुकसाणीचो अदमास. आयज सकाळी पोंडा फायर स्टेशनाक एक फायर कॉल येलें पणजे हेडक्वॉर्टरांतल्यान की कासवाडा दुर्बाट हांगा घराक उजो लागला. इमिजिएटली आमी फायर स्टेशनाचे 2 फायर टेंडर पॉयंटार येयले आनी उजो ऑलरेडी आमी एक्सटिंग्वीश केल्लो आसा. सो उजो एक वरभर आमकां 15-20 मिनटांनी उजो पावलेलो, पूण कुलींग करपा खातीर आमकां एक टोटल 45 मिनिट्स लागले. जें घर आसा तें पांडू गोविंद नायक हेज्या नांवार पंचायतीन रजिस्टर आहा आनी ताजे चले हांगा जॉयंट फॅमिली रावता हांगा रुमांनी. सत्यवन P नायक, गोविंद P नायक आनी दामू P नायक. सोर्सीस म्हणटा पुलीस जे हिसपान इन्वेस्टिगेट करता ते हिसपान जी नेबरींग ते नेबर आसले ते म्हणटाले की कोणी तरी उजो घातला म्हणटा तेंचे फॅमिली मेंबर कोण तरी कितें. सो ती इन्वेस्टिगेशन पुलिसा कडल्यान चालू आसा. जवळपास तांकां लॉस एक तेंचे आतां सद्या कितें जाला भितरले वाशे हें जावन कमीत कमी एक जवळपास तांकां 50,000 वयर तांकां लॉस आसा. ना घर एकूच तो दामू नायक म्हणटा तो रावतालो. पण पार्टिशन आहा तांकां पार्टिशन आहा तांकां. सो तुमी ते सायडीचे मातशें सल्वार केलें. सेव्ड केला आमी सायडीक कितें उजो स्प्रेड जावपाक दिवना. जीस एडजस्टन जी हावजीस तांकां एटॅच आसली तांकां. सिलिंडर म्हटल्यार सिलिंडर भितर कांय नासलें. सिलिंडर सायडीची जी पब्लीक म्हणटा जी सायडीक एडजस्टन फॅमिली आहा ती म्हणटा सिलिंडर आयज ती गाडी येवपा आसली कारणान ते सिलिंडर भायर काडून सगळ्या लोकांनी दवरलेले. ना मेजर लॉस अशें कांय ना. पूण फक्त कितें आहा ती भितरले वाशे बी ओल्ड आसल्या कारणान तांकां फास्ट उजो धरून ते डॅमेज जाता. मजगतीं सांजे पेडण्या उगव्या घराक शॉर्ट सर्किटान उजो. उगव्या हरिजन वाड्यार चंद्रकांत आनी कृष्णा उगवेकाराची फामील लग्नाक भायर सरिल्ली. शेजाऱ्यांनी फायर ब्रिगेडीक आपयली. राज्य भुरग्यांचं नुकसान जालां. हें नुकसान कमीत कमी नायत म्हटल्यार तरी एक 4-5 लाखाचा गेला आसतला. दोनूय घरा गेला. त्याच्या शिवाय त्यांच्या घरात असणारे पैसो अडको जमीन आपले लतो कपडो रेशन पाणी सगळाच गेलेला आसा. तर मी आज तांकां विनंती करता की आमचे जे कोण आसत गांवचे किंवा गांवा भायले जात भाय त्या प्रत्येकाने जमात तशी 1000-2000 एक हांकां मदत करून यांचा घर उब्या करचो. सरकारान हेचेर योग्य तो निर्णय घेवन
ज्या काय जमात त्या पद्धतीने आमचं घर त्या भुरग्यांचा उभ्या करून दिवचा ही सरकाराकडे रिक्वेस्ट आसा दोनूय घरां. तर आज मी सगळ्यात पहिली 1,500 दिवन मदतीचो हात फुडें करताय. तर बाकीच्या कार्यकर्त्यांनी आमच्या तांकां तसंच एक मदत करूची. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मय देवी महामायेचो कळस मोठ्या दबाज्यान उत्साहान आनी भक्तिभावान सुरू. मय गांवांत हो कळस वाड्या वाड्यार भोंवता. फुडले 9 दीस हो कळस घराघरांनी वचपाचो. 15 तारखेक परत महामायेच्या देवळांत कळस भितर सरता. महामायेचो कळस पुरो मागा मर्यादीन हो कळसो उत्सव पंचमीक देव प्रत्येक वाड्या वाड्यार पूर्ण मया गांवांत हो देव भोंवता. तेन्ना ज्या ज्या स्थळान जे अधिकारी आहा तांकां कौल प्रसाद जाता. त्या प्रमाणे आयज पंचमीचो महायाग हो पयलो दीस. आयज पयलो केळवा माय कडेन वतलो. थंय पुजा पाठ जावन मागीर थंय भटजी जो पुजारी म्हणून आहा आमचो ताका कौल जातलो. नंतर थंयसून प्रस्थान करून सातेरी देवीच्या देवळान हो पावणेरा उरतलो राती. तेन्ना दुसरे दिसा पुजा पाठ करून हो देव शिकेरे सारके चर्चेसून वयतलो. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपाचेर. बी प्रुडंट, बी सेफ. देव बरें करूं.